मावशी बिनी पण बुधवारा रातचे घेवपा जाय न्हू जाल्यार ती थंयच आसा न्हू ओके. ते लेशाय आसा मावसोय आसतलो ओके. लेशूय आसतलो सो आज आम्ही हांगासर आमचे मोर्जी मतदारसंघ झेडपी कॅन्डिडेट आमची प्रियांका दाभोलकर त्याच भाशेन आमची हरमल जिल्हा पंचायत आमची कॅन्डिडेट काँग्रेसची बाय नेटी फर्नांडीस आयज हे दोगांयनी हांगासर उमेदवारी अर्ज आयज काँग्रेस पक्षातर्फे आयज हांगासर दाखल केल्लो आसा आनी आयज तेंच्या बरोबर आयज आमच्या हांगासर आमच्या बरोबर उपस्थित आसात आमचे PCC ऑफिस बेरर श्री भाभी बागकर तसेच आमचे जनरल सेक्रेटरी PCCचे जितेंद्र गांवकर तसेच आमचे ऑल गोवा महिला अध्यक्षा आमची सौ प्रतीक्षा खलप त्याच भाशेन आमच्या ब्लॉकाचे दोघे जनरल सेक्रेटरी आमचे सगळे ब्लॉकाचे ऑफिस बेरर आणि आमचे सगळे कार्यकर्ते हांगासर आज उपस्थित आसात. तर म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा की जी आमच्या काँग्रेस पक्षान जे कॅन्डिडेट आमकां उमेदवार दिल्ले आसात ही दोगांय आमची बरी यंग फेस आणि आमची न्यू फेस आणि बरी एक समाज सेवेची आवड असलेली अशा पद्धतीचे आमकां आयज दोनूय कॅन्डिडेट पक्षान दिल्ले आसात. तर हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या पक्षाक आयज आमकां हांगासर आयज आवड असलेले जावं योग्य असे कॅन्डिडेट दिल्या बद्दल. त्याच भाशेन तांकां जे कितें आयज लोकांचे प्रश्न आसात सर्वसामान्यांचे प्रश्न आसात हे प्रश्न घेवन ती फुडें वयतली आणि निश्चितपणे तांकां न्याय दिवपाचो ती प्रयत्न करतली ही म्हाका खात्री आसा. हांव इतलेंच सांगता की आमच्या काँग्रेस पक्षाचे जे दोनूय उमेदवार आसात हे निश्चितपणे आमचे निवडून येतले अशी आमकां खात्री आसा. कारण जे एक प्रकारचे वातावरण जे सध्या चलता आयज जे सरकाराच्या विरोधान असो जावं जे कितें लोकांचे प्रश्न जे आसात हे जशाक तशेंच आसात त्यांच्या प्रश्नांक आयज लोकांक कोण वाली ना अशा पद्दतीन आयज एक नाराजी जी आसा आयज लोकांच्या मनान जो कितें एक राग आणि एक सामको रोष आसा आयज ह्या सरकारच्या जावं आयज ह्या हे सगळे जे प्रश्न आसात त्याच्या बद्दल तो निश्चितपणे आमकां फायदो जातलो आणि आमकां जो प्रतिसाद आयज लोकां कडसून जे आमकां कितें फीडबॅक मेळटा त्याच्या वरसून आमकां दिसता की आमचे दोनूय कॅन्डिडेट हे निश्चितपणे निवडून येतले. तुमचो जो स्पोक्स पर्सन असलेलो देवेंद्र प्रभुदेसाय ताणी आपलो इंडिपेंडन्स कॅन्डिडेट भरला हे कशें कितें त्याची इच्छा कितें ताका कितें तरी आसतली न्हू आवड आपणाक कोण कॅन्डिडेट हाडचो म्हणून पक्षाचो तो स्पोक्स पर्सन आसा न्हू हय पक्षाचो म्हणजे ताणी तुमी ताका भायर काडला किंवा ताणी रेजिग्नेशन दिला मागीर अशें कशें तर तें आतां ऑन द स्पॉट कितें तेचें डिसिजन आसूंक शकता ते ताका आफोन विचारतले. 10 दीस तो वावरलो काय त्याच्या उपरांत ताका तिकीट दिवंक ना अशें तेचें म्हणणें आणि त्यांनी पक्षाचेर आरोप केला. आरोप केलेलो आसा. पक्षाचेर आरोप करूनय पूण तेचे कितें समस्या न्हू ताका कॉल करून आफोनरान विचारतले. इतलो लेट कित्याक जालो आयज लास्ट डेट आनी काल मेरेन तुमचे काँग्रेसीचे उमेदवारच जाहीर जावंक नात आनी उलट तुमचे अलायन्स म्हणटात न्ही तेंच्यांनी आपण भरले आपले म्हणजे तुमचे कितें गडबडी हो प्रश्न आसा न्हय तुमचो तो सृश्टी कडेन कळ्ळें तुमकां मागीर तुमकां थंय स्थान तुम्ही प्रेशरायज बी काय करूंक ना तशें आसा विचारना तुम्ही प्रेशरायज तेच्या करूंक फुडें ना आमी उलोवंक शकना की तेंचो आदेश आहा न्हू तो आमी पाळटा. ओके मॅडम येस आयज आमी हांगा आमची दोनूय मांद्रे वाठाराची झेडपीची उमेदवार बाय प्रियांका दाबोलकर मोर्जेचे आनी बाय नेटी आरांबोल ह्या सिटाचेर दोगूय जाणां लढटलीं तांकां आमचें समर्थन दिवपाक आमी हांगा आयज जमिल्लीं आसा. ते दोगांयनी आपलो फॉर्म भरलेलो आसा. हांव इतलेंच अपील करूंक सोदतां तुमच्या माध्यमांतसून मिडियाच्या माध्यमांतसून की काँग्रेसीन बरी अशी दोनूय न्यू फेस फ्रेश फेस आनी क्लीन बॅकग्रावंड आसलेली उमेदवार दिल्लेली आसा आनी दोगूय महिला असल्या कारणान आमी तांकां प्रोत्साहन दिता आणि प्लस तेंच्यांनी बरी काँग्रेस लॉयलिस्ट आसात ती इतली वर्सां काँग्रेसी बरोबर ठामपणे उबी आसात त्या नात्यान पक्षान तांकां दिल्ले आसा हे सीट. हांव तुमच्या माध्यमांतसून सांगूंक सोदतां सगळ्या जनतेक की आज जे कितें चल्लां आमी पळयता कायदो आनी सुवेवस्था पळयत जाल्यार कंप्लीट कोलॅप्स
एडमिनिस्ट्रेशनाचो कोलॅप्स जाल्लो आसा, गव्हर्नन्स म्हणटा तें आमकां खंयच दिसना. हे सगळे चल्लेले आसता तेन्ना आयज गांवांनी आमी पळयले कशे इश्यूज सच एज गुंडागर्दी, ड्रग्स, मारामारी आनी एक लँड माफियाक विकून सोंपयल्ले आसा आमचे आयज गांव. मागीर ते हरमल, मोर्जे सारके गांव आमी गांवांतल्या रिसंटली आमी पयले मोर्जे वाठारांत उमाकांत खोत हेजो खून केल्लो आसा आनी हेका सगळ्याक आयजचे आसा करंट सरकार आनी तेंचे एलाय हे जबाबदार आसा. हे अशें असल्या कारणान ही करंट परिस्थिती जी पळयला गोंयची ती पळयल्यार सगळ्या लोकांक खबर आसा की कितें तेंच्यांनी डिसिजन घेवंक जाय. म्हाका खात्री आसा की लोक भरभरून तांकां मतां घालतलीं आनी तशीच मागणी आसा की तुमी लोकांनी, मांद्रेकारांनी, हरमल, मोर्जे सगळे वाठारांतल्या लोकांनी विचार करचो की आमचे फुडले गोंय आमकां सुरक्षीत जाय काय नाका आनी अशे विचार करून काँग्रेसीक भरघोस मतांनी जैतिवंत करचो. नाव प्रियंका शिवानंद दाबोलकर. हांव मोरजी जिल्हा पंचायती कॉन्टेस्ट करता काँग्रेसीच्यान आनी म्हाका एक उमेद आसली, एक आवड आसली की हांवें खंय तरी लोकांक लागून कितें तरी करचें. पूण ती म्हाजी जर आवड जर खंय तरी फुलफील जातली जाल्यार म्हाका ती हांगासर कशी दिसली. सो हांवें कॉन्टेस्ट करपाक आमी दिली. विजन कितें आसा? विजन मीत कितें घेवन फुडें आसा? पळय आतां खुबशे लोकांचे हे आसता प्रॉब्लम्स आसता किंवा कितें उदकाचो जाल्यार आनीक कितें सुद्दां अशें देवळां कडक लोकांचे बारीक प्रॉब्लम आसता ते हांव सॉल्व करपाचे प्रयत्न करतलें. पण आयज आमच्या नेटी बायक ताका काँग्रेसी तिकीट दिले. म्हाजे मिसेसचें नांव आसलेलें तिकीटीचें. हांव एक जुनो कार्य करतो पूण खंय तरी म्हाका डावळून ताका तिकीट म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना. हांवें पयले युरी आलेमांक सांगलें की म्हाका तिकीट नाल्यार नेटीक तिकीट दियात आनी कोणाकूय तिकीट दीत जाल्यार आमी कितें करूंक जाय तें करतले म्हणून. ताका लागून नेटीक तिकीट दिला. हांव बरो खूश आहा. जाता तितको आमी प्रयत्न करतलो नेटी नेट विजय जावपाक. आनी दुसरें म्हाका सांगूनशें दिसता नेटी बायक वोटींग घालात कित्याक आयज मांद्रे मतदारसंघान दोंगर सगळे विकते गेल्लेले आहात. विकते गेल्ले आतां दोंगरांचेर विला जातले आनी ते विला जावन ते जी टॉयलेटीचें उदक येतलें तें आमच्या बांयनी येतलें. ताका लागून हांव पेडणेकारांक सगळ्यांक आवाहन करता की तिनूय सीट काँग्रेसीच्या युतीचे दियात गोवा फॉरवर्डाचे. आयज हेजी गुंडागिरी कशी पेडण्यान चल्लेली आहा. आमकां कापासतात ना की हितून बिडियोन येवन ऑफीस फोडप तेंचे कितेंच जावंक ना. दुसरें म्हणजे 3 मर्डर जाले मांद्र्यान तेचे कितेंच जावंक ना. पुलीस करतात कितें? पुलीस आमचे सक्षम आहात हें करपाक पूण तेचेर पॉलिटिशियनान आशिर्वाद आहा. आनी जो आमचो सीएम आहा न्हू तो सीएमान गोंय सगळें सोंपयलेलें आहा. ताका लागून ही एक तुमकां एक संदी आहा गोंयकारांक की बीजेपीक सकयल उडोवप आनी काँग्रेसीक निवडून दिवप. तुम्ही जाणा आसतले की आयज ज्या पद्दतीन कायदा सुवेवस्था ही ढासळलेली आसा. हालींच एक इन्सिडंट घडलो. हरपोरा गांवान एक क्लबाक आग लागली, 25 जाण मेले. तांचे जे ओनर असले हे पलायन दुसऱ्या देशांत जाले आनी थंय गेल्या उपरांत आयज सरकार यंत्रणा जी आसा ती हात वयर करतली की आमी तांकां अरेस्ट करूं शकना. पूण ह्यो गजाली काँग्रेस वारंवार ह्यो गजाली फुडें व्हरता, अलायन्स पार्टनर फुडें व्हरता आनी सरकार खंय तरी कान जाग करून ह्यो गजालींक प्राधान्य दिता. म्हाका दिसता की ह्यो गजाली ज्यो आतां आमच्या मी सांगले प्रियंका बाईन किंवा आमच्या महिला अध्यक्षान सांगले की 4 खुना जाल्यात मांद्रे मतदारसंघान. पोके म्हणून खोत म्हणून हालींच ताजो खून केलो गेलो. पूण हातून अशें कळटा की बाबा स्थानीक लिडरशीप स्थानीक लोकांक प्रोटेक्शन करूंक शकता काय शकना हो प्रश्नचिन्ह उबो जाता. आमच्या पेडण्या मतदारसंघात जर पळयलें जाल्यार टॅक्सीवाल्यांचे 6 म्हयन्यांनी आंदोलन जाता. तेंचे सुद्धा प्रश्न सुटावे करच्या खातीरूय स्थानीक लिडरशीप जावं सरकार जावं अपयशी ठरता. सो ह्या सगळ्यांक जर वाचा फुटतलो, ह्या सगळ्यांचो जर नेटान लोकांचो आवाज धरतलो जाल्यार काँग्रेस पक्ष हो सक्षम आसा. आनी म्हाका दिसता की ह्या वेळाचेर जनता जी आसा ही सुज्ञ आसा. ह्या सगळ्यांचो विचार करून आयज काँग्रेसीचे आनी अलायन्साचे जे उमेदवार दिल्ले तांकां भरघोस पाठिंबो दिवन जिखून हाडटले म्हणून. ओके. हांव मेल्विन डिसोजा, जनरल सेक्रेटरी ऑफ मांद्रे ब्लॉक. पयले सुवातेर चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमचो ब्लॉक प्रेजिडंट, पार्टी प्रेजिडंट अमित पाटकराक. कित्याक व्हेरी डिफिकल्ट की जेन्ना 2 पार्ट्यो एकठांय येतात, 3 पार्ट्यो एकठांय येतात ते लास्ट मुमेंटाक
तिकीट शेअर करपाक तेणी खूब तोकोस घेतलो आनी आमकां ह्या हरमला आनी दुसरी ती मोर्जी काँग्रेस तिकेटीक कॅन्डिडेट दिले म्हणून ताका पयले सुवातेर आमी थँक्यू म्हणटा आनी आमी आश्वासन दिता की आमचे दोनूय सिटां आमी जिखून दाखयतले. देव बरें. करताना हांव एकूच म्हाका नांव काडपाक येयलें आनी तें बाय डॉक्टर फेर्नांडीसाचें. हें दिसलें की नाटी फुडें घालचें आनी ते बरें वावरतले आनी आमकां काँग्रेस पक्षाक वयर उबारतले म्हणून. तशें हांव म्हाजे बेस्ट विशीस आनी माय प्रेयर्स टू बाय नेटी एंड बाय दाबोलकर प्रियंका दाबोलकर आनी यशस्वी जातली ती दोगांय भावार्था म्हाका देवाचें. आनी एकूच शब्द म्हणटा बायबलाचें लूक चॅप्टर 1:37 with God nothing is impossible. Amen. देव बरें कर. थँक्यू.